फायनली आज सोजमोता तुम सगळीं बरी आहा आनी तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार दिया आमच्या यूट्यूब चॅनलान. आनी हांवें आतां ब्रेकफास्ट बीन केलो आनी हांव मातशें भायर वता मारगांव वचपा. मातशें 2 कामां आहाय म्हाका मारगांव वचपा आनी मागीर तशी ग्रोसरी हाडपा जाय. आनी गलू दाडा घेवन गेलो सकाळीं. सो कितें तेका हांव एकल्या दोनाय न्हू हिंगा तेका लागून आनी तेका लागून आतां भायर वता. मातशें कितें कामां आहाय ती इम्पॉर्टंट कामां आहाय ती कोता आनी मागीर ग्रोसरी वयता आनी मागीर लंच थिंगा कोतलें घरा कडेन आनी मागीर येतलें. सो सी ऑल. गुड इवनिंग एवरीवन. सो मॉर्निंगसान हांव आयचो आतां शूट कोता. म्हाका हांव मारगांव गेलो न्हू म्हाका सो कामां लागून म्हाका लेट जालें थिंगा. मागीर थिंगा लंच कोन्न येलें आनी हांव न्हिदलोलें म्हाका हेडेक जाता म्हूण. आनी गलू वाजून थिंगा दाडा हावस तें येयलें ना तें आतां येतोलें दाडा घेवन येता तुका. आनी हांव म्हूण तूं येयलोलें आफ्टरनून. सो हांव तुमकां आयज सांगतलें हांवें एमेझॉनाचेर सावन कितें कितें ऑर्डर केल्लें. लायक किचना वस्तू त्यो सगल्यो गरजे आहाय त्यो. सो तें ऑर्डर केलोलें जाल्यार एक 10 days बीन जालां आसतलें आनी तें आयज येयलां पार्सल्स. सो तें हांव ओपन करून तुमकां दाखयता कितें कितें केलें तें. फर्स्ट थिंग म्हणटा तें हेंचो कॅटल उदक गरम करपाक जाय म्हूण तें मातशें बऱ्या पडटा कॅटल आहल्यार. सो आमगे थिंगा आहलोलें तें हाडलें तें हांवें भायर उडयलें कित्याक तें चड टायम जालोलो आहल्यार तेका लागून हांवें आतां न्यू ऑर्डर केलां 1.5 लिटर तें. सो तें एक ऑर्डर केल्लें. आनी दुसरें म्हणटा तें हेचें कंटेनर जे मसाला घालपाचे तें बरें दिसता तेंचो. तेजो सगळे मसाला जातो न्हू. सो तें एक ऑर्डर केलोलें. हें सगळें एमेझॉन आय थिंक हें फ्लिपकार्टाचेर दिसता म्हाका. म्हाका डिलिव्हर आसता. थर्ड म्हणटा ती हेजें बास्केट बास्केट इन द सेन्स लायक तें हें घालपा आयदन धुयलें म्हणटकूच घालपा जाय न्हू. सो तेका लागून तें एक ऑर्डर केलां बास्केट. हांवें ब्लू एक्चुली ब्लू केलो ती पिंक कलर येयली आनी मीच ओके. आनी हाचें ब्रूम ब्रश तो आनी डस्टबीन हें करपाचें कचरा काडपाचो तें हाडलोलें. बट म्हाका मातशें व्हडें हाडलोलें आनी एक पॉलिथीन काडटा आनी एक स्प्रे करून गेली. सो ती एक ऑर्डर केली. आनी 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 एक नुस्तें आनी 2-3 वस्तू आहाय ते येवपा आहाय ते अजून येयलो नाय. ते मिशोचेर सान ऑर्डर केलो हांवें बारीक बारीक वस्तू. आनी हें चाललोलें आनी गलू आतां येतोलें. गलू येयलें म्हणटा हांव मेळय तुमकां मागीर. आनी सी ऑल. सो हांवें say फायनली गलू इज बॅक. हाय माय पुजू गर्ल. ओरे राजा दादा हांव जसो येयलो मगे पुतू. ओके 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 येयली मामा येयली. हाय गलू दादा हांव जसो येयलो तूं आं आतां कितें करपा हिंगा नायस करपाचें. आं मगे पुतू बरें बरें एक्झॅक्ट मेकिंग यू नायस. मेक नायस फॉर गो. आमी चोय न्हांवन बीन आतां रेडी जालें आनी हांवें डिनरूय केलो बेगीनूय. आनी गलूय हांवें जेवलां. जायते दिसान तो गेलो तेन्ना सावन तें जेवून आसलोलें कित्याक ताणें व्हिडियो कॉल बी करून आसलो न्हू. आनी आयज इवनींग तेका चान्स मेळ्ळो मातशें व्हिडियो कॉल करपाक. सो तेणें व्हिडियो कॉल केलें. तेका लागून तें जेवपा लागलें नाल्यार तें जेवंकून आसलोलें. आनी तेगे दीस नाटकां तो गेलो उपरांत ते तशी कोता 3-4 दीस पासून जेवना. आनी आतां म्हूण मातशें ओके आहा तें कितें आमगे ती दाडा मामा ती बीन आसताय पयण बीन तेका लागून मातशें ओके आसता तें. अदरवायज थिंगा आसलोलें तें सामकें सॅड आसता एकटें कित्याक थिंगा आमी दोगांनी पडटा न्हू तेका लागून. आनी आयज मुगे दीस असो केलो. मारगांव गेलोलें मातशें तें इम्पॉर्टंट काम आसलोलें तेका लागून थिंगा कांय शूट करपाक मेळो नासलो म्हाका. आनी हांव ग्रोसरीक वचपा आसलोलें थिंगाय वचोना कित्याक थिंगसान हांव येता म्हळ्यार मातशें टायर्ड जालें आनी एज युजल मुगे हेडेक स्टार्ट जालो. सो तेका लागून तें आनी कांय करूं नासलो हांवें. आनी मागीर न्हिदोन उठलें म्हळ्यार तें वायफाय बसोवपा आयलोलें. मातशें वायफाय जाय आसलो न्हू हिंगा मातशें नेटवर्क ओके आहा बट व्हिडियो अपलोड बीन करपा आनी मागीर तें रोखडी MB काबार जाता. तेका लागून मागीर तो म्हणपा लागलो बेटा वायफाय घालया म्हणून. मागीर तें वायफाय घालता म्हळ्यार थिंगा टायम जालो आनी जालें. दीस असो गेलो आनी फाल्यां मातशें बिजी आसतलें. आनी मागीर एक पाटें सगळें सेट जालें म्हणटकूच मागीर सारके डेली व्लॉग्स घालता हांव. सो तुमी बोर जायनाकाय मातशें प्लीज कित्याक तेंच कितें दाखयता म्हूण.
सो मातशें सेट जावपाक टायम लागता न्हू. कांयच केलें ना हांवें. कोत्ता कित्याक लास्ट संडे केलोलें आनी आतां तो पयरूच तेन्ना मागीर सगळें इश्ते शिडयल्ली वस्तू काडून तेगे वस्तू सोदपा लागून मागीर ते आतां फाल्यां करपा जाय. फाल्यां संडे न्हू, सो फाल्यां करपा जाय तें सगळें. आनी जाल्यार फाल्यां तें पेंटूय करपा येतोलें हिंगा मातशें, सो थिंगाय बिजी आसतली. एंड दॅट्स इट. आनी आमकां बर्थडे शॉर्ट आउट आहलोली जॉयसी. सो हॅपी बर्थडे जॉयसी, हॅपी 13th बर्थडे. मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव एंड हॅपीनेस. आनी तेगे भयणीगेली बर्थडे आहा, 5th बर्थडे जेनिशा. सो हॅपी बर्थडे बेबी, मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव एंड हॅपीनेस. आनी सॉरी तुमकां बर्थडे सॉंग म्हणपाक मेळना कित्याक तो सद्या तेंगे टायमींग भरपूर चेंज आहा, 5:30. सो आनी तेका कामूय ह्या दिसान चड पडटा कित्याक तें हँड ओवर सेट जावपा टायम जाता न्हू. सो तेणें सांगिल्लें मागीर आपूण एक फावट सेट जालें म्हणटरी मागीर हें कोतो म्हूण. सो हॅपी बर्थडे बोथ ऑफ यू ऑल एंड सॉरी वन्स अगेन. And that's it for today. I hope तुमकां आमगे हो ब्लॉग लायक जातलो. Please do like, share and subscribe to our channel. Till then, good night and मोग आसूं. Bye.